नमस्कार. आयच्या या खाशेल्या संवादाच्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज हांव आयला प्रियोळा. हांव म्हज्या फाटल्यान तुमी जें घर पळयतात हें घर गोंयच्या सांस्कृतीक जडणघडणीचें, स्वातंत्र्य संग्रामाचें, एका वैचारीक क्रांतीचें आमी म्हणया ताची ही जिती जागती गवाय म्हणजे हें घर. आयज आमी आयल्यात ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत तशेंच पद्मभूषण रवींद्रनाथ केळेकर हांचे घरा. आमी आयज ह्या घरान वतले, तांचे पूत गिरीश केळेकर हांचे वांगडा भासाभास करतले, हें घर पळयतले. ह्या घरान जायत्यो दायजाच्यो वस्तू आसात, वेगवेगळ्यो गजाली आसात, रवींद्रबाब केळेकर हांच्यो यादी आसात. हें सगळें जाणून घेतले, तुमच्या पर्यंत पावयतले आनी म्हणून आयज आमी ह्या प्रियोळा आयल्यात. चलात तर ह्या घरान यात, गिरीश केळेकर हांच्या वांगडा गजाली करया. हें घर दायज म्हणून आमी म्हणपाक शकता तें आमी तुमच्या पर्यंत दाखोवपा खातीर हांगासर प्रयत्न करया. चलात तर. बाब यो सर, मोस्ट वेलकम. थँक्यू. या तुम्ही वेळ दिलो आमकां. ना ना यो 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 यो. सो हांवें जशें सुरवातीक आतांच थंय इंट्रोडक्शन दितना अशें म्हटलें की हें घर हें फक्त घर न्ही, तर गोंयच्या जडणघडणीचो, एका सांस्कृतीक दायजाचो, गोंय आमचें कशें घडलें, गोंयची संस्कृताय, गोंयचो विचार हाचें हें एक जितें जागतें स्मारक जावन आसा. आनी हें स्मारक म्हटल्या उपरांत तें स्मारक राखपी कोण तरी मनीस लागता, आनी ते म्हणजे तुमी. रवींद्रबाब केळेकर हांचे तुमी पूत गिरीश केळेकर. तुमकां लोक वळखताच, तुमी एक आर्किटेक्ट. मात ताजेय परस चड तुमी ह्या घराचो सांबाळ करून दवरला, ती जतनाय घेतात, ह्यो सगळ्यो गजाली सांबाळून दवरल्या. म्हणून आमी आयज तुमच्या वांगडा गजाली मारपाक येयल्यात, हें जें कितें आसा तें लोकां मेरेन पावोवपा खातीर येयल्यात. सो तुमी वेळ दिलो त्या खातीर पयलीं तुमकां पयलीं बसून घे. आयज आयतार तुमचो दीस म्हाका दिसता आयज बिजी आसता काय मातशें रिलॅक्स? आयतारा हांव सकाळचो मातसो हांगा कितें निवळ बिवळ करता, लायब्ररी मातशी पुसता बिसता, अशें म्हगेलो आयतारचो होच कार्यक्रम. जनरली आयतारा हांव जशें म्हगेलें सगळें काम करून जालें मागीर बरो न्हाता, जेवता आनी न्हिदता. फक्त आयतारा. नाजाल्यार हांव दनपारचोय जेवना, कारण म्हाका एक डबो व्हरता हांव सादो, आनी तें कितें ब्रेड स्लायसी बी तसलें कितें केळें बिळें दॅट्स ऑल, आनी एक उदकाची बाटली. हें म्हजें जनरल रुटीन म्हगेलें. आयतारा मातसो घरा आसता, इतलेंच. फॅमिली बरोबर वेळ काडटा, आनी कितेंय तरी घरान उद्योग असलो करता निवळकायेचो, तितली म्हजी आवड ती. कित्याक म्हजें प्रोफेशनूच तें. आनी जालां कितें, बरें लोकांनी येवन जेन्ना तें तुगेलें घर एप्रिशिएट करता पळय, तेन्ना मागीर तुकाय कळपा लागता बाबरे हें सारकें दवरूंक जाय म्हणून. बरोबर. तर डॉक्टर गिरीश ओक म्हणून म्हजो एक मित्र आहा, तो एक्टर, बरो एक्टर मराठी, सद्या सिरियलान बी आसा. तो हांगा आयलो आनी म्हाका म्हणपा लागलो, तो म्हाका गिरीशजी म्हणटा. गिरीशजी म्हणपा लागलो, हे काय घर आहे काय म्युझियम आहे काय म्हणपा लागलो. हांवें नाही, माझं म्हळें घर आहे. आनी ताका हांवें हाडलो भितर. तो बरो सगळें फिरलो बिरलो, जेवलो मागीर, आनी मागीर गेलो. आनी ह्या घरान व्हडल्याच लोकांचे पांय लागले. बरोबर. कळ्ळें न्ही तुका. म्हणजे जितले पळय हांगा लोक आयले न्ही, तितले फक्त लेखक वर्गच चडशे, आनी गांधीयन लोक, गांधी बरोबर राविल्ले किंवा गांधीचे हातून वावुरलेले आश्रमांनी बी तसलेच लोक ह्या म्हज्या घरान येवन गेले. तुका जाय जाल्यार हांव नांवांय सांगूंक शकता. काका कालेलकर हांगा रावन गेला, 2दा तरी पावला आमगेर, आनी आयलो जाल्यार एक आठवडो बी राव. दादा धर्माधिकारी म्हणून एक आशिल्लो, तोय आमगेर रावन गेला. मागीर मंगेश पाडगांवकार केन्नाय आयलो जाल्यार तो रावपी, कळ्ळें काय ना. मागीर हो तो मोवी राजाध्यक्ष म्हणून एक व्हडलो मराठी लेखक, ते हांगा कलानगर म्हणटा थंय रावपी, ते मुंबय बांद्र्याक. बरोबर.
आनी थंय म्हगेल्या बापायचो एक बरोबर शिकपी दोतोर दत्ताराम सुखणकार म्हूण रावत दोतोर तो आ, तोय कोंकणींतलो मोठो लेखक आनी आ. कॉमेडियन म्हणजे बरोवप तागेलें तें आ. सगळें अशें तुका त्या धाटणीचे हांसोवपाचें न्ही. कळ्ळें काय ते दोगूय बरोबर शिकले आल्मेदान बी. हा. म्हणटकच ताका लागून हांगा पावले तितलेय लोक हे असलेच दिग्गज दिग्गजच सगळे सगळे मराठींतले आणि सगळे सगळे व्हडले सरस्वतीचे उपासक म्हणजे. सगळे सगळे सो आणि- आम्ही आता जशें तुमी सांगलें की ह्या घराक कितलें म्हत्व आसा तें. हय सो हे तुमी जे आतां सांबाळटात सगळें, हय सो हे तुमच्या स्वताच्या हाजेर तुमी सगळें हें हय करतात. म्हज्या आज्यान बांदिल्लें घर आ. रावलो बापूय आजोय रावलो हांगा आ. आजो म्हणटा तो 1959 बी हांगा आयलो तो दिवाक आसतालो आ. दोतोर तो आ. आनी दिवाक ताची प्रॅक्टीस आशिल्ली. आनी तुका आनी एक अजापाची गोश्ट सांगता दिवचो मेन रोडाक डॉक्टर राजाराम केळेकर मार्ग म्हणून नांव आसा नांव दिलें. कळ्ळें हें म्हाका तर खबरच नाशिल्लें. म्हाका फोंडेचोच एकटो मनीस मेळ्ळो गव्हर्मेंट सर्वंट आ. तो दिवाक ट्रान्सफर जावन गेल्लो. ताणें म्हाका कितें हटकिलो आरे पालो केळेकार आपण सांग तो राजाराम केळेकार मार्ग म्हणजे तो राजाराम केळेकार तुजो कोण म्हळ्यार म्हजो आजो तो म्हळ्यार 40-45 वर्सां म्हळ्यार दिवाक रावला. ताका लागून म्हळ्यार थंय सर्वीस केल्या हाजी सरकारी आनी एक बरो मनीस म्हणून ताजें म्हळ्यार तें नांव बी दवरलां आसत. हांव तर दिवाक ल्हानपणान 2.5 वर्सांचो आशिल्लो तेन्ना पर्यंत 2.5 वर्सांचो आसतना दिवाक आशिल्लो. आ. ताजे नंतर हांवें कांय दिव परतें पळोवंक ना. पळोवंक ना. कळ्ळें न्ही तुका. अशी त्या सगळी प्रमाणे- तुमचे म्हणजे तुमचे आजो मागीर तुमचे वडील हय आणि आता हय. हे सगळे ह्या घराक एक तो हे लागला हय कितें म्हणटा तसो हय एक उर्जा काय कितें उर्जा ती. म्हणया आमी हय, पॉझिटिव्ह हे अशें म्हणया. येता. positive तुम्ही हे. केन्ना लिखाणान बीन वचूं ना? ना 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 हांवें म्हगेलें बापायचें साहित्य वाचलां. हा. कितें आसा तें ताका मातशें दुसरी आर्ट म्हगेलें तें हातूंतलें न्हय म्हाका जमपाचें न्ही. आतां हांव वाचतां खूब जाणांचें हांव वाचतां उदय बाबालीं पुस्तकां हांवें वाचल्यां हम्म. ब्रह्मास्त्र बी म्हणून. हय. उदय बाबाले ती हाजेर येतात ती कितें म्हणटा तें युट्यूबाचेर बी हय. पळय येता व्हिडिओ येतात. व्हिडिओ येता पळय ते ते तुम्ही- सगळें हांव आयकतां. एकूचदां न्ही हांव ते 2-3दां बी आयकतां आनी हांव सकाळचो बी आतां जेन्ना उठ्ठां तेन्ना लायब्ररीन बसून उदय बाबाले खंयचेय एक एपिसोड हांव लायतां. आ. कित्याक म्हाका तें बरें दिसता कित्याक म्हणजे घर ब्लेस जाता त्या आवाजान बी. बरोबर. अशें म्हाका एक मनान दिसता म्हणून हांव तें करतां बरोबर आनी तसलें हांव करतलों आसा म्हणसर तरी तें हांव करतलोच. बरोबर. उदय बाबाकूय वचून केन्नाय मेळटा वाडदिवसाक हांव ताकाच पांयां पडूंक गेल्लो. म्हाका तुमच्या हांव- वाडदिसाक. म्हज्या वाडदिवसाक कित्याक म्हाका गोंयांत एकटोच मनीस तोच अशें दिसलें की ताकाच हांव पांयां पडूंक शकतां. बाकी हांव कोणाक पांयां बियां पडपाचें भरीक पडपाचोच भानगडीन ना. पडना. ना ना आनी पडपाचोय ना ते अशें तुम्ही व्हडले लोक- नास्तिक काय आस्तिक? आता पाया पडपाचो विषय आयलो म्हणून एक प्रश्न तकलेन आयलो म्हणून बरोबर विचारलो. बरोबर. म्हाका अशें व्हडलें अशें देव बिव तसले हातून हांव ना म्हणजे बायलेक खूब लागता तें. आतां कितें हांगा तुमचें सायन्स बियन्स म्हणटा ताका इल्लें म्हत्व आसा अशेंय म्हाका दिसता. ओके. सगळें तें तातूंतच तकली घालून बिलून तशें ना म्हजें. परंतु आतां खंय देवळान वचूं जाय जाल्यार हांव बायले बरोबर वचना नाल्यार ताका वायट दिसता म्हणून थंय वचूंकूच जाय आनी थंय वचून पांयां पडूंकूच जाय बी असल्यो खबऱ्यो म्हाका कोणें सांगपाच्यो ना. आतां हांवेंच देवळां बांदिल्लो मनीस. बरोबर. ती सकयल्लें सातेरीचें देवूळ हांवें केलां. आ. नळे तीक हांवेंच घाल्या. तुगेलो सावयवेऱ्या अनंताचो मंटप हांवें केला. खामिणीचें देवूळ वयर हांवें केलां. तुमीच. ऑफकोर्स सावयवेऱ्या हांवें इश्कोले केलां आमचे जिवीएमाचें. आ. जिवीएमा कडेन संबंदीत हांव. बरोबर. कळ्ळें न्ही हांव जिवीएमाचो स्टुडंट म्हणटकर तशें म्हगेलें बाकी म्हाका अशें हातून आनी व्हडलो इंट्रस्ट ना. कामानूच देव म्हणटा तसो हय पळोवप. हांव म्हगेलें काम करतां आनी आय एम हॅपी. खरें. आनी म्हाका बरें दिसता कित्याक हांवें केल्ल्या घरांनी लोक रावतात न्ही जनरेशन तांगेलीं रावतलीं बी असले बिसले विचार म्हजे म्हणटकच आय लायक दॅट प्रोफेशन. सो हें घर तुमी जेन्ना सांबाळटात पळय मातसो हें आसता एक देस्पेज आसता ताका हय खर्चीकूय गजाली आसता हय. तें पळोवचें पडटा. तें करतां हांव जें कितें जोडटां तातूंतले थोडे घराक मोडूंकूच जाय म्हाका. म्हणूंकूच जाय. बरोबर. आनी म्हाका लागून एक स्पेशल एक बायल मनीस येता हांगा फक्त आयतारचीच निवळूच करपाक. आ. हरशीं आमगेली घरांतली म्हगेली बायल म्हगेली चली बिली हांगा सान्नां वेळ पडल्यार पुजतात. पुसता. आतां जालां कितें सद्या परिस्थिती अशी आहा की फाटीं सामको धुल्लो जातालो हय. आनी आमच्या घराक पळय तूं हें जर पळयशी न्ही जाल्यार हय. हांगा असो फोर बीर कांय ना किंवा स्लॅबाचें न्ही ना. हातून मरे माती रावता. हम्म. हातून माती रावता आनी जेन्ना पळय वारें येता न्ही शेवटी ते नळ्याकूय जाल्यार खांचीत न्ही त्यो तातूंतल्यान ती माती हांगा देंवता म्हणून आमचें घर मातशें हें जाता मातयेक लागून. स्लॅबाच्या घरान तुका तशें जायना. जायना. आनी आतां कितें जालें आतां 2-3 दीस जाले अशें मदीं मदीं पावस पडलो पळय
ताका लागून आतां अशें आज हांवें पुसूंक ना घर हें, बरोबर. परंतु फक्त सान्नां मारल्या आनी घर निवळ दिसता. आनी चड पावस पडलो की ना मागीर हांव पुसचोय ना, एकूचदां बरें पुसून घेतना कारण इट वील रिमेन फॉर Correct. लॉंगर टायम. बरोबर. दुर्लच येना न्ही, बरोबर. सद्या दुर्लाचो प्रश्न. बरोबर. आनी भायर ती गारफां बिरफां पळय आसा हा. तांचेरय माती आसता. वारें आयलें की ती माती घरान येता. बरोबर. हे सगळे शोध म्हाका लागले ह्या घरान लागून. सो तुम्ही आर्किटेक्ट बाय प्रोफेशन. हय. या घराची तुम्ही त्या नजरेन हय. गिरेस्त काय कितें म्हणून सांगतले हे घर बाकी सगळे हांगासर तशें furnished? न्ही, कितें आसा हे पयलींच्या जमान्यांतलें घर. हा. तुका आतां अजाप जातलें हाजो हांवें प्रायस जर तुका घराचो सांगत जाल्यार तूं म्हणटलो हें आनी कितें उलयता काय म्हणून. ह्या घराचें सगळें बांदकाम आनी सगळें पळय आसा लाकूड सोडून लाकूड सोडून 28,000 रुपीज. आनी हय. तेन्ना ताका खड्डो म्हणटाले, म्हणजे हिशोब म्हणून एक दिताले बरोवन. हय हय ह्या हय कामाचें अमकें जालें, ह्या हय. कामाचें अमकें जालें अशें म्हणून आसतालें. हय. आनी एक हाजें तुका स्पेशालिटी सांगता जी म्हाका खबर नाशिल्ली. हांव फोंडेच्या वयल्या बाजारांत एकदां स्कूटर घेवन वारें भरपाक गेल्लो स्कुटरीच्या म्हज्या. तुका सांगता ती खबर हांव वयशांतली. थंय जो जाणटो मनीस आशिल्लो तो म्हाका कसो वळखलो कितें तें हांव नकळो. हम्म. ताणें म्हाका विचारलें, बाबा तूं पिरवाळा त्या वयल्या घरान रावता काय म्हणून. हें सगळें ताणें विचारलें कित्याक ताणें म्हाका खंय तरी पळयलो आसतलो. हांव म्हणलें हय. तूं आनी तो जाणटो तुजें घर बांदलां तें नांव येदोच आशिल्लो म्हणपाक लागलो. हा, ही उगडास सांगली तेणी. आपूण म्हणपाक लागलो हांगा येतालो पळोवपाक कितें चलना तें. आनी हें म्हणपाक लागलो घर जेन्ना बांदिल्लें न्ही तेन्ना हाजी प्लिंथ पळय आसा म्हणजे बांदकाम करून हातूंत माती भरून दवरलेली आनी बांदकामा पुरतेंच सकयल्ल्या व्हाळाचें उदक हाडटाले कित्याक सिमिटाक हें जाय न्ही. हय. बाकी उदक ना म्हणटकर हें घर माती भरून अशें ढिगारे जाल्ले भितर तें तश्शें दवरलेलें कारण प्रत्येक पावसाक ती माती बसता. हाज्या पोंदा पळय जी माती आसा ती हाजी कळ्ळें न्ही तुका, जी आतां आमी भरतात ती, हा. कळ्ळें न्ही तुका, ती तशी भरून दवरलेली. तेन्ना तें अशें धुम्मस म्हणून आतां पळय कितें रॅमिंग म्हणटात हय. तसल्या मिसल्या गोश्टी तेन्ना ना. हा. कळ्ळें तुका. म्हणजे त्या काळांत बांदिल्लें घर आनी समहाव इट इज व्हेरी परफेक्ट. आणि त्यांना तुम्ही म्हणता खर्च 28,000. 28,000 आनी लाकडाचें धर तूं अशें तशें आनी एक 10,000 बी आसत. हें सगळें लाकूड खंय आमचें हा, घरचें. तुमचे ओन घरचे. घरचें लाकूड म्हणजे आमच्या कितें म्हणजे आम्ही म्हणया की मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 40,000. 40 ताच्या वयर नासतात. ना 40,000 वयर ना. इतल्याच पयशांनी जाल्लें हें घर. हय. तें कित्याक आतांचें हें सांगत जाल्यार तुका अजाप जातलें. हांव मुंबयन रावताना 200 रुपया 1970 मुंबयत हांव 200 रुपया म्हाका म्हणजे व्हडले पयशे. भाडें काय भाडें सगळो न्ही, खर्च. सगळो खर्च म्हजो म्हयन्याचो. हा. तेन्ना म्हण आतां म्हण हांव सिगरेट बिगरेट ओडटा तेन्ना तेंय ओडिनाशिल्लो. कळ्ळें न्ही. तें गोमंतकान वचून जेवं नाल्यार कितेंय खंय खायी बी आनी एकट्यागेर हांव 50 रुपया भाड्यान हांव रावतालो एका मनशागेर. तर पेयिंग तुमचें गेस्ट शिक्षण खंय? मुंबय. मुंबय. हय. हांगा हांव फक्त शिकलां ते वास्कोन आनी आल्मेदान. आल्मेदा. हय. सो रवींद्रबाब केळेकर हांची सगळी जीण ह्याच घरान. ना. हा. तागेले चडशे वेळ महात्मा गांधीचे आश्रम बी तशें. आश्रमान ते गांधी 47, 48 पासून तो तातूंत. हा. तागेलें मातशें लायफ इल्लें वेगळेंच. तें वेगळें. तुका सांगत जाल्यार तुका अजाप जातलें. ताजीच तुका हांव आतां खबर सांगता. तो असो शिकपाक हुशार बिशार न्ही. हा. म्हणजे अशें तें डिग्री मेळूंक जाय आनी आपणाक तें शिकूंक जाय बी असल्यो बिसल्यो गोश्टी ताजे तकलेर केन्ना येवंकूच ना. हा. म्हणटकर प्रत्येक बापायक दिसता पूत म्हजो बरो जावचो अशें बिशें दिसता न्ही. म्हणटकर ताका काडलो आनीक आल्मेदान घालो हांगा. आल्मेद कॉलेज म्हणटाले ताका. हा. 1935 थंय आल्मेदान ताका घाल्लो. थंय ताका तें अशें शिकन कितें म्हणून शिकप तें बी असले विचार. थंय लक्ष्मणराव सरदेसाय म्हणून आशिल्लो. मनोहरराय सरदेसाय म्हणून तुमी कोंकणी हय. गोंय पोएट ज्येश्ठ बी लेखक. आयकला हय म्हणून हय बरोबर. ताजो बापूय. हा. तो म्हणटा तो सामको तेन्ना ताका दिरेतोर द कॉलेज म्हणटाले. हा. दिरेतोर म्हणजे तो प्रिंसिपल थंय एक्चुली. हा. ताणें ताका पुर्तुगेज आनी फ्रेंच वाचूंक शिकयली. हा. तागेलें पळय हें आसा न्ही कितें हय. म्हणून सांगू तुका म्हगेल्या बापायचें तें अशें एकाडेमिकली कांय ना. तें वाचूंक शिकयलें बी तसलें बिसलें कितें करून तो पुर्तुगेज वाचूंक शिकलो. म्हणटकर मागीर बापायक दिसलें आतां थंय व्हडलो सकाळीं शिकना म्हूण काडलो आनी पिपल्स हायस्कुलान घालो. खंय पणजे. पणजे. इंग्लीश बिंग्लीश शिकची आनी बरो जावचो बी अशें बापायक दिसता न्ही. थंय बी ताका नॉट इंट्रस्टेड.
हा. थंय वयल्यान तो म्हाकाच सांगता ह्यो खबऱ्यो म्हणून हांव तुका हय, सामको बरोबर हय. स्पश्ट सांगूंक शकता बरोबर कित्याक हातून हेत लिपोवपाचें काय हेत ना. आणि तुमकां सांगिल्ले हय रवींद्रनाथ बाब केळेकरांनी तुमकां सांगिल्ले. तातूनच म्हाका सांग बापायक तातो म्हणटाले बरोबर. ताणें म्हाका सांगलें आपूण थंय शिकतालो थंय पळय थोडे मित्र बित्र मेळ म्हणून सिगरेट ओडूंक लागलो म्हणटा. सिगरेट ओडप बिडप आनी इश्कॉलाक बी वचप ना, केअरलेस, कळ्ळें न्ही. आनी त्या काळांत कितें आशिल्लें, भुरगो जर इश्कॉलांत येना, कळ्ळें न्ही, तर इश्कॉलांतल्याच भुरग्यांक जो भुरगो खंय रावता थंय धाडप आनी ताका ओडून हाडप, ही तेन्नाची खंय प्रथा ती पयलींची. मग असलें केलें म्हणटा. लाला सुर्लकारान आपणाक थंयच्यान भुरग्यांक धाडून हाडलो. ते रावतालो पणजे, हातेगेर रावो तो, आनी आपणाक म्हणपालो लेक्चर दिलें की तुजो बापूय दोतोर म्हणून आपूण आयकतां, तो दिवाक आसता म्हणून आयकतां, कळ्ळें काय ना. तूं तागेलो चलो, ताणें मोठ्या उमेदीन तुका हांगा शिकूंक म्हणून घाला, आनी तूं पळयल्यार सिगरेटी ओडटालें. आपणेच तुका मिरामार सिगरेटी ओडटाना पळयलां म्हणून. तेन्ना आपूण तुज्या बापायकच पत्र बरयतलो कितें म्हणून की हो तुगेलो नालायक भुरगो म्हणून, युजलेस, कळ्ळें काय ना. आनी आपूण तुका तें तूं म्हाजें इश्कॉलाचें नांव वयर काडटलो बिडटलो हें आपणाक तुज्या बद्दल कसलीच अपेक्षा ना, असलें बिसलें कितें कितें सांगलें. आनी बापायक बरयलें पत्र, कळ्ळें तुका. त्या काळांतल्यो खबऱ्यो म्हळ्यार कितें, पयलीं मरे हांगा खंयचीच बातमी पयलीं सरळ येनाशिल्ली गोंयांत. आतां समजा तूं मुंबयच्यान आयलो तर मुंबयंत कितें घडलां ती बातमी आमकां हांगा कळप, म्हणजे तुवें सांगल्या म्हणून, कळ्ळें. नाजाल्यार तुका थंयच्यो बातम्यो हांगा येना, कारण सगळें सेन्सर्ड. ते रेडिओचेर कांय बातमी तुका महाराष्ट्रांतली जावं दिल्लीची बातमी हांगा आयकूंक येना. पुर्तुगेज रेडिओ, पुर्तुगालच्यात कितें तरी आयक, हांगचें कांय आयकूंक तुका मेळना. अशी परिस्थिती त्या काळांत आशिल्ली. हातूंत जालें कितें, हाका कोणें ते अशें महात्मा गांधी बी असल्यो खबऱ्यो ताजे तकलेन कोणें तरी घाल्यो. हांव तेच तुमकां विचारपा आशिल्लो की जे आमी तवनासूच म्हणया, हय ताज्या उपरांत इतलो बदल किंवा हय. गांधीयन विचार हय हाज्या कडेन ते कशे गेले आयक किंवा आयक म्हणटकर जालें कितें, थंय शिकना न्ही. लाला सुर्लकारान बापायक बरयलें पत्र. बरें, तें पत्र पावपाक 4 दीस काय 8 दीस लागता. तें बापायक मेळ्ळें. बापायक दुख्ख जालें, हाका पराक बरो शिकूंक घाल्लो आल्मेदान, हय पुर्तुगेज शीक आनी कितें कर म्हणून, हय थंय हो शिकुना. हय आनी आतां हो हांगा खंय आल्मेदानी पिपल्स पिपल्सांनी हो कांय करिना. पूण हो करतलो कितें काय म्हणून बापायन एक ताका पत्र बरयलें, तुगेली कंप्लेन आपणाक मेळ्ळी, आपणाक अशें अशें कळ्ळां, आनी तूं शिकना म्हणून आपणाक वायट दिसता. तूं कितें भाटकार बी जावपाचें येवजिलां, जें म्हाका आवडना. म्हणजे कितें भाटबेस, कुळागर, ते सुपारी, ते नाल्ल बिल्ल असले म्हाका उपयोग ना. अशें आसपाक जायना. तुवें कितें तरी शिकून व्हड जावंक जाय म्हणून. तेन्ना हो एक गांधीच्यो बी खबऱ्यो आयकतालो, भायल्यान येताल्यो त्यो. येताल्यो हय हाका तातूंत इंट्रस्ट जाल्लो. बरें, इंट्रस्ट जालो म्हणून एकदमूच अशें वतलो कसो थंय म्हणून बापायक विचारचें पडलें. बापायक एक दीस ताणें सांगलें, बापायक पत्र बरोवन सांगलें की म्हाका हें शिकपाचें ना, म्हाका हातूंत इंट्रस्टूच ना. बापायक एक उमेद आसता न्ही. आनी आमचे संबंद तेन्ना पुर्तुगेज, आमी पुर्तुगेज सिटीजन म्हणटका आमचे संबंद युरोपा कडेन चड. आमी इंडिया पुर्तुगेज म्हणटाले आमकां. हां नासेमेंत ती इंडिया पुर्तुगेज, कळ्ळें न्ही तुका. म्हणजे आमी जल्मले ते इंडियन पोर्चुगीज, कळ्ळें. म्हणटकर पुर्तुगालाक वच, इंग्लंडाक वच, आमकां म्हणजे वचपाक सोंपें पडटालें. थंय वचून कितें दोतोर जावचो आनी कोण जावचो बी असलें बापायचीं सपनां. हाका असलीं सपनां आनी इंट्रस्टूच ना. हाणें एक दीस तें पत्र वाचतकरूच बापायक एक पत्र बरयलें आनी सांगलें की आपूण महात्मा गांधी कडेन वता आनी रावता म्हणून. म्हाका ताज्या आश्रमान वचून रावन दिसना. बापायन तें पत्र वाचलें. बापायन बरो 8 दीस विचार केलो, कित्याक थंय शिकुना, थंय घाल्यार थंय शिकना, म्हणटकर हो आतां कितें युजलेस फेलो, कळ्ळें न्ही तुका. अशें म्हणून बापायक दिसप. म्हणटकर बापायन ताका हळूच पत्र एक बरयलें, तूं एक काम कर म्हणून, तूं आतां थंय वचून गांधी बिंदी तसल्यो खबऱ्यो उलयता. आपूण स्वताच मानता गांधी म्हणटा ती जगांतली सगळ्यांत मोठी युनिवर्सिटी म्हणून आपूण मानता. तूं थंय वतलो आनी रावतलो आनी एक दीस म्हणलें तें कितें नॉन वायलन्स बी, अर्थच नाशिल्ली खबर, अशें म्हणून तेंय सोडटलो आनी शेवटी करतलो कितें हें म्हाका पयलीं सांग अशें म्हणून. तातूंत ताका सांगलें आपूण गेलो जाल्यार आपूण थंयच रावतलो म्हणून. आनी तो तातूंत गेलो आनी तसोच जालो न्ही शेवटी. गांधीयन हें थॉट बीट तातूंत आश्रमान रावलो मरे. कितलीं वर्सां रावले ते?
आमी सगळींच म्हणून हांवूय रावला न्ही आश्रमान. हांव अडेच वर्सां फक्त दिवाक रावलो. ताज्या नंतर हांव आश्रमानूच. म्हणजे 58, 59, 16 आमी 61 गोंयां आयल्या. ताच्या पयलीं आमी भायरच. म्हणजे आश्रमानूच रावप. आश्रम म्हणजे गांधीच्या आश्रमांनी रावला. मागीर हातून काम करप. गांधी स्मारक संग्रहालय म्हणून दिल्लीक. ताका लागून आमी थंय उरलीं. तेन्ना हांव भुरगो. हांव, आवय आनी तो. आणि तुमचो जन्म खंय? म्हगेलो जल्म एक्चुली मुंबयत. मुंबय. कळ्ळें न्ही. आनी हांव जालां तें हॉस्पिटल म्हणटा तें बरें फामाद. पुरंदरे म्हणटा ताच्या हॉस्पिटलांत जल्म घेतिल्लो मनीस हांव. हय. कळ्ळें न्ही तुका. म्हणटकच तेंय बी हाजेर आसा. तुगेलें मरीन ड्रायव्हचेर तागेलें हॉस्पिटल. हांव गेल्लो थंय 1-2दां. हांव जाल्लो म्हणून पळोवंकूच बी गेल्लो तेवट्यान. कळ्ळें न्ही तुका. एनीवे म्हणटकच बापूय म्हजो असोच घडला. आनी काका कालेलकरा सारको मनीस मेळ्ळो ताका. कळ्ळें काय ना. आनी ताका लिटरेचरान चड इंट्रस्ट. बरोवप बिरोवप. ताजी हें करतालो तो. काका साहेब कितें सांगता तो हो बरोवन घे. पूण हाजी तशीच विद्वत्ता वाडत गेली. तातूंत मदीं आनी एक कितें जाल्लें, हांगा शिकतालो पळय गोंयांत तेन्ना आमोणकार म्हणून एक भुरगो आमचो बोमचो, आमोणकारांचें घर आसा बोमा. हां. शांताराम आमोणकार म्हणून एक भुरगो ताजे बरोबर शिकप. हां. ताका शांतो म्हणटालो तातो. बरोबरचे ते दोगूय. दत्ताराम सुखटणकार म्हणून एक दोतोर बी ते सगळे ग्रूप. वामन सरदेसाय म्हणून एक आशिल्लो. तातूंत एक दीस ताका सहज अशें विचारलें की आपूण कितें वाचता तें सगळें मराठीनूच वाचता. कोंकणीन बी कोणें कांय बरोवना काय म्हणून. ही सुरवात कोंकणी ही खरी भाशेची. सुरवात ही म्हणया. आतां तातूंची सुरवात. सुरवात. हां. म्हणटकर ताका हाणें कितें सांगलें, शांते हाणें आमोणकारान, मुंबयत एकटो आसा म्हणपा लागलो, वामन वर्दे वालोलेकार म्हणून. शेणै गोंय बाब म्हणटात ताका. आनी तो अशें कोंकणी नाटकुलीं बिटकुलीं कितें तरी बरयता. तेन्ना तातोचें वय 18 काय 19 वर्सां आशिल्लीं. हां. तातो उठून ताका मेळपाक गेलो मुंबय. हां. ओके. पयलो ताका मेळपाक गेलो. हय. आनी मागीर तातोय इल्लें इल्लें बरोवंक लागलो. मागीर वर्ध्याक आसतना एक मिर्ग म्हणून काडटालो. हां. गोमंत भारती म्हणून ताणें एक हें केल्लें. तातूंतल्यान मिर्ग म्हणून एक काडटालो. आनी हांगा धाडप गोंयांत लोकांक पोस्ट बिस्ट तसलें करप. पूण तें सगळें मरे सेन्सर जातालें. तें तुका हांगा हंक मेळटालें काय कितें म्हणून देवाक खबर लोकांक. अशें करून तो थंयच रावलो आनी म्हणजे ते शांताराम आमोणकारान जो प्रश्न विचारिल्लो हय थंयच्यान तांची सुरवात जाली कोंकणी कडेन येवपाची, बरोवपाची आनी ती हें. एक्झॅक्टली तेंच्यान तो सुरवात. मागीर जें जालें तयार जालें तो मागीर इतिहासूच जालो. मागीर इतिहासूच न्ही तो. कोंकणी भाशे बद्दल ताका एक हें ताजें मत कितें. आतां हें तुमकां आतां सांगलें भुरग्यांक तुका सुद्दां कळपाक कठीण किंवा तें खंयच्याय मनशाक सांगल्यार कळपाक कठीण. आतां हांव तें म्हज्या प्रोफेशनांतल्यान तुका सांगता. तुवें जर फाल्यां एक 300 स्क्वेअर मिटरांचो प्लॉट घेतलो, पयशे आसा म्हणून बरे प्लॉट घेतले, हो प्लॉट म्हजो अशें म्हणून तुवें घेतलो, कोणाय कडल्यान विकतो. बरोबर. तूं पयलें कितें करतलो तो प्लॉट घेतलो जाल्यार? तूं ताका एक पयलीं कंपाऊंड घालूंक सोदतलो, बरोबर. तार तरी मारतलो. At least, कित्या बरोबर. खातीर? तुजो प्लॉट, तुगेले पयशे तुवें घेतला म्हणटकच तो सेफ उरचें म्हणून. सेफ उरचें म्हणून करचें. हें तूं येवजिता. गोंय तसलेंच येवजी. गोंय जर सारकें उरतलें जाल्यार भाशेचें पयलें कंपाऊंड घालें की गोंय सेफ. हें आमच्या तकलेन केन्ना आयलेंच ना न्ही लोकांच्या तकलेन येवंकूच ना. आतां सुद्दां पळयलां ना तुवें, वचून सुद्दां आमचें हें वचूंकूच ना. कितें म्हणून अजून आमी हांव तशेच आसात. आमी तशें म्हणजे आमी मायनॉरिटीन पावले हेंय अजून कोणाक कळूंक ना. म्हाका तेंच अजाप दिसता. आय डोंट नो कितें म्हणून. तुम्ही एक बरें उदाहरण दिलें की हय. आमचो विचार कितलो बारीक आसा आनी ह्या विद्वानांचो किंवा जे हे आसात हय. तांचो विचार कितें आसता हय. हाची हे म्हाका दिसता एक देख बरोबर. म्हणटा तशी. बरोबर. तो तसो आनी वाचन भरपूर न्ही. फ्रेंच शिकला म्हणून ती सगळे आरमार तुका दाखयता हांव ते भितर व्हरून सगळी फ्रेंचीचे आरमार. बरें ते फ्रेंचीचे कितें ते मोठे मोठे ऑथर पळय कामोश बिमोश म्हण असले तांचे पळय जे मोठे पोएट जाले जावं कितें तांची सगळ्यांचे भितर थंय तुका तें मेळटा. कळ्ळें. मागीर हेवट्यान आयलो जाल्यार हांगा प्रवास वर्णनां मेळटलीं तुका व्हडल्या व्हडल्या लोकांचीच. कळ्ळें. तेवट्यान आरमारी पळोवन तुका दाखयतलो हांव सगळें फिरून पळय तें. हय आमी ते मुद्दाम पळोवया. आमकां ते दर्शक आमचे जे आहा हय. तेंकाय दाखोवपाक जाय दाखोवंक कारण जाय. आनी ही खरी गिरेस्तकाय आमची हय. गोंयची किंवा रवींद्रबाब केळेकर हांणी आतां जें कितें तयार केलां. आमच्या घरान एक प्रार्थनाय चलता. हय. जी आमी सादारण 8 वरांचेर करतात. हांगा बसूनच करतात. हां. कळ्ळें काय ना.
आणि महात्मा गांधीची 11 तत्वांय आम्ही म्हणतात. कळ्ळें काय ना, म्हणजे अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, असंग्रह, शरीर, श्रम, अस्वाद, सर्वत्र भयवर्जन, सर्वधर्म समानत्व, स्वदेशी स्पर्श भावना, आणि ही गांधीची 11 वतां म्हणजे एकादशीची वरातां अशें तें गांधीन केलां. ताका लागून तुका म्हगेर हें सगळें पळोवंक मेळटा. क्रॉसूय पळोवंक मेळटा, कृष्णूय पळोवंक मेळटा, बुद्धूय पळोवंक मेळटा. कळ्ळें न्ही तुका? सो वी हे बिलीव गांधींची आणि तत्वां. गांधीची तत्वां आणि गांधीचें खंय आनी एक मत हें म्हाका तातूंतच सांगिल्लें. ऑल रिलिजन्स लीड यू टू द पाथ ऑफ द गॉड. कळ्ळें न्ही तुका? तूं पळय जे रिलिजन सगळे फॉलो धर्म करता हे देवाच्याच वाटेर देवाच्या व्हरतात. वाटेन देवाच्या वाटेन तुका व्हरतात व्हरतात. अशें तें. अशें म्हणपी मनीस आनी हो तसलोच तातूंतच तागेलें फक्त बरोवप आनी वाचप. ताका बाकीचें वेव्हार ज्ञान कसलेंच ना. ना न्ही, ना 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 कसलेंच कांयच ना. ना ना एब्सोल्यूट ना. फक्त कितें म्हणटा ती सरस्वतीची उपासना. हय. तुम्ही आयज तांचे मुंबयन तुका जाय जाल्यार हांव एग्जाम्पल दिता, पूण म्हाका सांगपाक बरें दिसता. हांगा काम करतालो मणिभवन म्हणटा तें मुंबयन काम करप. अंधेरीक रावतालीं. मागीर गाडयेंतल्यान देंवतकच तें केळ्यांचें दुकान तागेर वचप आनी केळीं घेवप. घेतनाच 1 डझन बी केळीं घेवप. पळय मजा. 1 डझन केळीं घेवन येवप. अरे आमचे कडेन ती दवरपाक सारकी जागो ना, कांय ना, ती रोखडीच केळीं काळींचशीं जावप म्हणजे ती रोखडी पिड्ड्यार. मटर हाड म्हणून सांगलें जाल्यार कितले हाडचे हाजें प्रोपोर्शन ना. मटर हाडलें जाल्यार एकदम 2 कील बी मटर घेवन आयलो. आतां खातलीं 3 जाणां. आवयन ताका मदीं बी हें हाडलां तें कितें गोरवांक बी घालूंक हाडलां काय अशे प्रश्न म्हाज्या आवयन ताका केल्ले आसा. ताका तसलें ज्ञान ना. म्हणजे तो मनीस फक्त साहित्य हय. आणि गांधी विचार तातूंतच हातूनच आनी आशिल्ले. हें खंय दुकानार गेलो म्हणून कितें कपडे घेतले बी तेंय कळना. नॉट इंट्रस्टेड. दुकानार म्हणजे फक्त वतालो तो हातून स्ट्रँड म्हणून एक मुंबयत बूक स्टॉल आहा. थंय वचून कितें आतां लेटेस्ट कितें कोणाचें पुस्तक आयलां कितें असलेंच. इवन रस्त्यार मुंबय पुस्तकां विकपाचें बी हें आसा. एक आसतले हय, अजून तातूंत आसतले वचून आसा तें. आनी तातूंत सुद्दां मोठ्या मोठ्या लोकांची बी पुस्तकां तुका स्वस्त मेळटा. मेळटात. तसलीं सुद्दां ताणें घेतल्यात. तागेलें लिटरेचर इज द मेन हें. आनी भाशा तुका आमी इंटरव्यू सुरू करचे पयलीं तुमकां सांगलें की एक सदरो घालया म्हणून. हय. सो त्यो म्हाका सांगाय ही सदरो कोणाचो. मागीर तुमी घडयाळूय घातला. रवींद्र बाबालो सदरो. तांचोच सदरो न्ही. आनी ही तागेली एक पोरणी घड्याळ म्हणजे ही 70रांतली 72रांतली ओमेगा घड्याळ भांगराची ती. ती आतां अशें ताजे बद्दल तूं विचारता म्हणून हांव हें घालून बसना. नाजाल्यार हांव हरशीं तुमी घालिना सदरो बिदरो घालपा भानगडीन. तातोचे मदीं 100 बी जाली पळय तेन्ना मागीर म्हाका मातसो तातोच्याच फंक्शनाक वता म्हूण तातुलोच सदरो घालून बी हांव वतालो अशें. नाजाल्यार हांव सदरे बिदरे तसलें ना. म्हगेलें जीन पॅन्ट म्हाका तसलें आवडटा. कॅज्युअल राव. म्हाका तें कितें अमकें कपडे जाय. कॅज्युअल आणि स्वभावूय कॅज्युअल दवरप. म्हाका काय पडून वचूं ना. कळ्ळें न्ही तुका? असो हांव. तुम्ही तातोचे सांगले ना म्हणून सामान्य नाशिल्लें ज्ञान ते आपले तुमचें कशें कितें म्हाकाय तशें व्हडलें पयशांच्या बाबतींत बी ज्ञान बरेंच कमी आहा. कमी. म्हाका अमके पयशे मेळचे म्हज्या प्रोफेशनान बी तशें ना. म्हाका एक सदांच सेवा भावान सेवा भाव तें जालें. आनी हांवें जितल्या लोकांचीं घरां बांदल्या तितले लोक म्हज्या परस वयान ल्हान. म्हणटकच म्हाका तांचे बद्दल आनी एक अशी आपुलकी की आत्मीयता. म्हज्या आत्मीयता म्हज्या परस ल्हान ती घोव बायलां बावडी येवन म्हजे कडल्यान एक प्लॅन काडटात. म्हणटकर म्हाका अभिमानी दिसता. कळ्ळें न्ही. पूण तांचे कडल्यान म्हाका ते पयशे अमकेच मेळूंक जाय बी असलें हांवें हिशोब करूंकूच ना. हांव करचोय ना तो. आतां तर हांव कसोच करिना तो. कित्याक आतां हांव 76 वर्सांचो. कळ्ळें न्ही. वेव्हार ज्ञान आशिल्लें जाल्यार हांव तसलें करतलो आशिल्लो पयलीं. पूण म्हाका डोंट बिलीव ऑल दीस. तेंच तातूंत फुडें म्हाका calculate जाला म्हणे. बापायनी म्हाका एक गोश्ट सांगिल्ली की फोट उलोवं नाका म्हणून. हम्म. केदोय व्हडलो पयशेकार तुजो क्लायंट जालो जाल्यार ताका कसो लुबाडूं येता असलें स्वप्न पळोवप ना. तूं तुजें काम कर. म्हज्या कामाचे हे अमके पयशे हें ताका सांगपाक जाता. पूण त्यो थोड्यो गोश्टी म्हज्यान आयल्यात. हांव फोट उलयना. बरोबर. कळ्ळें न्ही. म्हाका अशे पयशे दाखयले म्हणून म्हाका आय एम नॉट इंट्रस्टेड. हांव कितें जोडटा तातूंत आसा न्ही सुखी. पुरो म्हाका तितलेंच पुरो अशें म्हाका दिसता. तेतूनच समाधानी तातूंत आणि समाधानी. समाधान आसता. म्हाका एक सगळें म्हाका जाय तशें रावंक म्हाका मेळटा. ही सगळी तुमची गिरेस्तकाय न्ही. हे जे कितें आसा हें ती, पळय तूं हे हांगा आनी पळय. कोणा मेळपाक शकना. हय. आतां हे थोड्योश्यो गोश्टी हांगा पळय ज्यो तूं पळयता हय. ह्यो हे म्हण आमचे कोटये कुडींतल्यो वस्तू त्यो बल्लां पळय आहा. हम्म. हें हांवें मावडेचें म्हगेलें मागून घेतलें बायलेक सांगलें. खंयची हे तें चायनीज. हें हा. सगळीं चायनीजच तूं हा. पळयत तें सगळें हा. चायनीज. हा. मावडेचें हांवें मागलें कित्याक हाचो इल्लें इम्पॉर्टन्स म्हाका कळटा.
ही 1941 का 42 पॅट ही चायनीज ती पेट हे मरे सगळ्यो वस्तू माकाव म्हणटा थंयच्यान येता पोर्तुगेज माकाव म्हणटा तें पोर्तुगेज राज्य आसता हा हा माकावच्यान हांगा येतालो आनी ही पॅट एक थंय वास्को आशिल्ली मावड्यार तांची वांटणी जाली तेन्ना हांवें म्हगेल्या बायलेक मातश्यो बुद्द्यो दिवच्यो पडटाल्यो न्ही पूण सांगलें तूं एक काम कर हें तेंच माग हें तेंच पोकें कोताक पडटा पूण तेंच माग बरिल्लें नाका कळ्ळें न्ही तुका तें हाडलें ताणें तें हांवें आतां बरें दवरलां आनी म्हाका कोणी कितें दिता पळय न्ही म्हाका जर तातूंत मातशें आर्ट हें तें वयलें बॉक्स पळय हय हय अशें बरें सुंदर बॉक्स तें हें म्हाका म्हगेलो एक मित्र आसा जयंत मुंडूरकार म्हणून हा ताणें म्हाका कितें दिवाळेक तातूंत कितें तरी तें ड्राय फ्रुट्स बी हय तसलें हय हय म्हाका तें बॉक्स खूब बरें आवडलें दिसलें, हय. हें तेतून बॉक्स बरी भायर एक नक्षीकाम आसा आनी हय बरें आनी दिसता. इतलें फायन वर्कींग आहा हय, तेंचें हय. काम केलां जाण कोणें केलां तें बरोबर, कार्पेंटरान बरोबर. ताका हांव म्हळें ही वस्तू अश्यो तेवट्यान दवरपाच्यो वस्तू न्ही ती हाडून हांवें हांगा दवरले अश्यो खूब गोश्टी आसा ती घडयाळ पळयता तूं हय ती घडयाळ म्हाका म्हगेल्या एका मित्रान दिल्ली हा. चलना दिसता म्हाका हा कळ्ळें न्ही म्हाका हा. एका मित्रान दिली तो अमेरिकेक आहा हा ताणें म्हाका ती हाडून दिली कळ्ळें न्ही तुका तो म्हज्या ऑफिसान पयलीं तो भुरगो आसतना 10वेक बिवेक म्हज्या ऑफिसान येतालो आनी मॉडेल करतालो बिल्डिंगेचे हा कामत म्हणून हांगचो हा कुंडयचो हा तो मागीर म्हाका बरेच तेंप मेळ्ळो ना मागीर तो पावलो अमेरिकेक बऱ्याच तेंपान तो अमेरिकेच्यान ती घडयाळ घेवन आयलो म्हाका म्हणपा लागलो काका म्हणटा तो म्हाका काका म्हणपा लागलो आरे म्हळ्यार तूं खंय आसता तर आपूण अमेरिकेक आसा म्हणपा लागलो आपणें म्हणपा लागलो ती एक हें हाडलें घडयाळ तुका प्रेजेंट ताणें म्हाका हाडलें आनी ती दिली थोड्या तेंपान तो आयलो आनी म्हाका हें तें हॅट हाडून दिलें आनी हें म्हाका घाल म्हणून सांगता हें तें हॅट हांवें आरमारीन 5 वर्सां दवरलें हम्म तें घालून फिरपाचो कांय हांव उरूं ना ताका हांवें एक्रेलिकचें बॉक्स करून बी तें सिस्टमॅटीक तें पोंदा आतां लायट बीट दवरला. घालें म्हळ्यार इट लुक्स नायस करेक्ट लोकांनी पळोवपाच्यो सारक्यो बरोबर वस्तू न्ही बरोबर बरोबर सो आमी इथं बसून खूब खबरो मारल्यो हय आतां आमी तुमचें घर पळोवया कारण पळोवया. गोंदळच्यान तुमी आमकां इतल्यो गजाली दाखयल्या त्यो आमकां आतां लोकां मेरेन पावोवपाक जाय की बाबा घरान ह्या कितें आसा तुका एक सांगता हें तें एक पळय हें तें वयर पळय हय. पोळे आहात हय तातूंत काय मूस बीस कांय ना हा पूण हांवेंच बांदिल्लें एका बिल्डिंगेर जाल्लें तें हा आतां हांवें तें लायलां हांगा आनी हें तें आतां तुका ऑनलायन हें तें मूस हाडलें कळ्ळें न्ही आतां हे असल्यो गोश्टी खूब मेळटा मेळटा, पालची पळय हय तो एक टोळसो आसा थंय बरोबर आनी हे काळे गोश्टी पळय ह्यो काळ्यो हय ही एक पळय वयर ही हय ताज्या नंतर तें पळय आनी थंय एक पळय हय हें मरे म्हगेल्या एका रिलेटिवान म्हाका दिलां तो मरे इंटरनॅशनल टेबल टेनीस फेडरेशनचो टॅक्निकल डायरेक्टर ओके चंदर केळेकार म्हणून हा, आमचोच हा, आमच्याच घरांत हा, तो पिरवळचोच हा मुंबयत आसतालो ताणें म्हाका हें तें दिल्लें ताका आफ्रिकन एक व्हडल्या प्लेयरान तें दिल्लें ये न्ही हे तिनूय हय. ये आनी तें गेंड्याचें पळय जें शींग आसता हय ताज्या पासून केल्ल्यो वस्तू ताणें दिल्या म्हणटकर हांवें Display केलें. कितें करूं हांव भितर दवरून बरोबर बरें ते वापरपाचें अशें न्ही परंतु अशें हातूंत तें सोबून वता अशें म्हाका दिसता बरोबर म्हणून हांवें तें इल्लें दवरलां हें सुद्दां घेतना गरज ना म्हणून सांगता पद्मभुशणाची म्हाका गरज ना म्हणून हांव मागीर कित्याक नाका तें म्हणून घेवपाचें आसता वयल्यान म्हाका लेखचें मागीर हांवें आनी म्हगेलें मामालें चली आशिल्लें माधवी म्हणून माधवी हय राजू बेळकर हय हय राजू सर हय पटे पळय हय हो म्हजो आजो ये न्ही हेवट्यांतले माधवी तेवट्यांतले सविता सोबताली बाय हा हा माधवीन ताका सांगलें तें लिंग्विस्ट हय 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 ताणें ताका सांगलें तातूंत ना म्हणत ना तुका दिता न्ही तो हय म्हण हय म्हणटकर मागीर हय म्हळें न्ही म्हणून हें मेळ्ळां म्हणून ही मेळ ना जाल्यार ताका आपणाक तें मेळचें आनी कितें बी अशें ना The voice for coin.